काळोख आतावन विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयला, ताजी उत्तीम कृत्यां गाजोवंक तुमकां आपयला. त्याच उजवाडाक साक्ष दिवन ताजी उत्तीम कृत्यां गाजोवन ताका महिमा दिवंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, सकाळीं जावन देवाचें उतर आयकोन शांत आसात की गरम जाल्यात? देवाचें उतर आमकां कितें करता? शांत करता आनी खालतें करता वय मू. गरम खाली एटीएमांत आसता, गरमी खंय आसता? खंयसर पयशे आसा थंयसर गरमी आसा. तुमी पळया, संवसारांत खंय गेल्यार एटीएमांत एसी आसता. खंय एसी ना जाल्यार एटीएमांत एसी आसा. कित्याक पयशांची गरमी, तांकां थंड कर थंय दवरला. आमकां कोणें थंड केला? देवाच्या उतरान मोगाळ भावा भयण्यानो आमकां शांत करून दवरला ह्या संवसारांत. देखून आज आमी आयकलें, देवा बापाक आमी अर्गां दिवंक ह्या थळार जमो जाल्या वय मू. आमकां केल्या उपकार, आमकां राखलां, पोसलां, सांबाळलां, आदार दिला. ताजे परस चड ताणें आमकां शांती दिला ह्या संवसारांत. कितें दिलां? ओडोली फादर जेरीन सांगलें, तुमी आयकलें, ह्या संवसारांत ग्रेस्तके आसले आसात, व्हडलीं व्हडलीं घरां, कारां, नेसाण, खाण जेवण आसलें आसात, पूण शांती तांकां आमकां कितें दिलां? आज शांती दिला मोगाळ भावा भयण्यानो. कृपा मोजेर वतलेल्याक अर्गां हांव दिता, कृपा मोजेर वतलेल्याक अर्गां हांव दिता, शांती म्हाका दिल्लेल्याक अर्गां हांव दिता, शांती म्हाका दिल्लेल्याक अर्गां हांव दिता. अर्गां दिता बापा, अर्गां दिता, तुवें केल्ल्या उपकारां अर्गां हांव दिता. अर्गां दिता बापा, अर्गां दिता, तुवें केल्ल्या उपकारांक. आज मोगाळ भाव भयणीनो, प्रत्येक जावन ओडोली फादर जेरीन सांगलें, बापान आमकां जायतीं आत्मीक देणी क्रिस्तां मुखांतर दिल्यात वय मू. आनी कसलीं देणी ती आमी आयकलें. आमकां पातकांचें बोगसाणें मेळ्ळां तें एक देणें. आमकां जेजू क्रिस्ताच्या योजनांत भरती केलां तें एक देणें. पवित्र आत्म्यान आमकां देवाची म्हणून मोर मारला तें एक देणें. ह्या देण्यांत संतोश भोगूंक तुका आनी म्हाका आपोवन हाडला वय मू. आनी प्रत्येक जावन पळया, ह्या वर्सा कितलो आमचो काळोख आमच्या मनांत आसलो देवान काडला की काडूं ना? आमचें मुर्खपण काडलां की काडूं ना? आमची नालिसाय काडला की काडूं ना? आमची भिरांत काडला की काडूं ना? आमची लज काडला की काडूं ना? हें सगळें कोणें काडलां? देवाच्या उतरान मोगाळ भावा भयण्यानो, आज तुका आनी म्हाका धैर्यादीक केलां. तुका आनी म्हाका भिरांती विणे जियोंक केलां. आतांचो थोडे ज्योतिशी पुरा बसल्यात निवसार. 2024 बारीक कश्ट, कोरोना व्हडलें येता आनी कळ्ळें J1 J2 येता, तें येता हें येता म्हणल्यार आमकां भिरांत आसा गी? आमकां भिरांत ना. तें सगळें संवसाराक येतलें, तें देवाच्या भुरग्यांक येवचें ना. आज सकाळीं हांवें तें वाचलें न्यूज. तो व्यंग्य बाबा म्हण कोणी आसलो गे, व्यंग्य बाबा, ताणें सांगलां 2024 बारीक कश्टाचें वर्स खंय, बारीक पिडेचें वर्स म्हूण त्या दळा ताणें भविश्यवाणी केला खंय. पण म्हज्या जेजून ती पुरा भविश्यवाणी कितें केला? कॅन्सल केला. आमेन, प्रेज द लॉर्ड. आमी सगळे वर्स येवचें वर्स सोम्याक अर्गां दिवन ताज्या पांयां त्याला शांतीन जियेतल्या मोगाळ भावा भयण्यानो. कोणाची संवसाराची भविश्यवाणी, काळोखाची भविश्यवाणी तुजेर आनी म्हजेर जैत व्हरची ना. हें जेजूच्या एकवटांत आसल्यांक ताणें दिवचें तुका आनी म्हाका भाग मोगाळ भावा भयण्यानो. ताका अर्गां दिवया, ताका महिमा दिवया, ताका आमी नांवाडुया आनी शांतीन आमी जियेवया वय मू. प्रेज द लॉर्ड. आमी संवसाराचे न्हय, आमी हालचे धलचे न्हय, आमी भियोंक नजो. दोग जाण सोरो पिवन टायट जावन आमाल, फुल्ल आमाल जावन चलोवन वेते आसले खंय. एकल्यान विचारलें, बाबा तुका हेमकोंडाक वचोंक जाय की सर्गाक वचोंक जाय म्हणटाना ताणें म्हणलें खंय, तूं जाय जाल्यार हेमकोंडाक वच, तूं जाय जाल्यार सर्गाक वच. हांवें आतां घरा वचोन पावचें तर बारीक कश्ट. म्हजे पांय काडूंक म्हाका आसले आमी न्हय. आज संवसार पुरो आसल्या परिस्थितींत आसा. तांकां तांचे पांयच काडूंक जायनात आनी सर्ग खंय, हेमकोंड खंय मोगाळ भावा भयण्यानो. आज आमी आमचे पांय मात्र न्हय, हेरांक आमी धैर्य दिवंक शकता की सकाना? हेरांक की भिये नाका, कंगाल जायनाका, पिडा येना, दुबळिकाय येना, दुस्मान येना, धैर्यान जिये म्हणून आमकां सांगचें धैर्य दिलां की दिवना. ह्या उजवाडांत आमी आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. ह्या संवसारांत पळया, काळोखाची सकत अशी चडला, काळोखाचें कामां अशी चडल्यांत वय मू. आमी पळयता वय मू, कितलें वायट संवसारांत जावन आसा.
कोणाय की पयलीं आमची मालगडी मेळटाना सांगाता मेळटाना मुखार मेळ्ळ्यार बाये कसो आसाय बाये कशी आसा आमी म्हणटल्या. आतां मुखार मेळिल्ल्या तक्षण तुजी BP कितली आसा, तुजी शुगर कितली आसा. शुगर म्हणी ना म्हणल्यार अरे शुगर ना हे बा व्हडले अजापूच BP ना तुका व्हडले अजापूच. असल्या काळोखान संवसार आसा पूण हांव आनी तूं ना मोगाळ भावा भयण्यानो. कश्ट येवंक पुरो पिडा येवंक पुरो पूण तांतल्या सगळ्यांतली भायर वेंची वाट आमकां दाखयला की दाखोवना जेजून. ती वाट ताणें तुका आनी म्हाका दाखयला. देखून उजवाडाची वाट ताणें तुका आनी म्हाका दाखयला. बरी वाट तुका आनी म्हाका ताणें दाखयला मोगाळ भावा भयण्यानो. आज त्या वाटे विशीं आमी इल्लोसो ध्यान करया, इल्लें नियाळ करया. ह्या वर्सा जावंक पुरो थोडो काळोख आमचें तें आसलो. आजी फादर जेरीन सांगलें 1 तारखेर तावन न्हय ह्या घडये तावन आज तावन आमी एक निचेव करया. कसलो निचेव. आमी सोम्या सांगता जियेतेल्या, सोम्याक सांगता आमी रावतेल्या, सोम्याक आमी महिमा दितेल्या. हो निचेव आमी करया म्हणलें. आज आमी हो निचेव करून जियेताना देव आमचे सांगता आसा गिना, पवित्रत्व आमचे सांगता आसा गिना, सगळी सर्गींची मंडळ आमचे सांगता आसा गिना. आमी भिवची गरज ना. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो थोडो वेळ आमी उतरांचो ध्यान करया. रोमांकारांक बरयलें पत्र वस्वर 13-12 बिवळ कितें म्हणटा देवाचे उतार. रोमांचे 13:12 कितें म्हणटा. रात काबार जायता इल्ली, रात काबार जायता इल्ली आनी दीस उदेव सो जालो. कितें जालें. आमी दीस वेता वेतान आमकां प्राय जाता. आमी म्हातारीं जाता की भुरगीं जाता. भुरगीं जाता थोडीं म्हातारीं जातात म्हणटात. जेजूच्या कृपेन आसल्यार आमी भुरगींच जातल्या वय मू. पूण संवसारांत आसल्यार आमी कितें जातल्या. देखून थोडीं हांव देवाचे उतर पाद्र्याबान दिताना ह्या भावांनी दिताना अर्घां दिवच्या वेळार प्रत्येक जाण अर्घां दिताना थोड्या आवय बापायक हांव पळयतां. अर्घां दिवचो वेळ येताना तांणी भुरग्यांक कुट्टूंचे उठ रे उठ गो उठ रे आलोवचें कुशीन म्हणल्यार उठना पाळा आयल्यान तांकां. अर्घां दिवंक उठ रे साक्ष दिवंक उठ रे म्हणून तांणी कितें म्हणचें मम्माय मम्मी फाल्यां दिता मम्मी परवां दिता अशें म्हणून हें वार्स काबार जावंक आयलें. अशें म्हणून म्हाका 54 जालीं 54 जालीं. आनी तुमकां कितलीं जालीं. एपडी टिचरीन भुरग्याक विचारलें काय जवानी में बुढ़ापा में क्या फ़र्क है म्हणटा ना. जवानी में हसीनों के मोबाइल नंबर होते हैं, बुढ़ापा में हकीमों के मोबाइल नंबर होते हैं. हसीना म्हळ्यार समजता मग पळय हांसून हसीना म्हळ्यार कशी आहात. हकीम म्हळ्यार समजता मग. आतां हसीनाचे न्हय हकीम का नंबर आने का समय हो गया इधर. हाडांचो डॉक्टर, कातीचो डॉक्टर, एलर्जीचो डॉक्टर, मेंदाचो डॉक्टर, शिरांचो डॉक्टर. आबा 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 कितले डॉक्टर. पुरा मोबायल फुल्ल जाला आमची आतां डॉक्टरांच्या नंबरांत. रात काबार जायता येयली, प्राय काबार जायता येयली, वेळ काबार जायता येयलो. केदळा अर्घा दिताय, केदळा महिमा दिताय, केदळा तुज्या सोम्या खातीर उडताय, केदळा उडताय तुज्या सोम्या खातीर, केदळा जागो जाताय सोम्या खातीर, केदळा तयार जाताय ताजे येण्या खातीर. आज मोगाळ भाव भयण्यानो बायलें संवसाराचें रूप पळयतना म्हाका संतोश भोगता न्ही आमी कितलो लोक हांगा पळया न्ही खंय आसा आमी ह्या उजवाडांत. देखून रात काबार जाली म्हणटा कितें करीचें आमी रात काबार जाल्यार. आनी दीस उदेव सो जालो. दीस उदेंवचो जालो. देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाठ करया. काळोखांतल्या कामाक आमी कितें करया. काल हांव सांजेर म्हज्या घरा लागीं ते हिमाकारा पुजारी म्हण आसा तांगेर हांवें दूद हाडचें. तो हिमाकारा पुजारी म्हाका म्हणटा ಅಲ್ಲ ಅವ್ರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ದೇವರು ಹುಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ನೀ कोंगण्या सांगता. ताज्या घरा देव जल्माला, तुझ्या उजव्या घरा देव जल्माला, कुशिल्यांनी देव जल्माला, तुझ्या घरा देव जल्म नागी. पुरा काळोख म्हणटाना हांवें सांगलें तांच्या घरांनी जल्माला म्हज्या काळजान जल्माला म्हणलें हांवें. ಅವರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಹುಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ, ನನ್ನ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಹುಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ म्हणलें हांवें हिमाकार अण्णांक. आनी म्हजे पेस्त बायल्यांनी सकाळी फांद्यार उठलो, सोम्याक अर्घां दिलें, सोम्याक महिमा दिलें, उतार वाचलें, उतार आयकलें, म्हजे पेस्त गम्मत जालें म्हणलें हांवें. आमेन. आज जायतीं जाणां बायलांनी पळोवन निराश जाता. ओ कांय खंतीर आसा दिसता, ओ बेजार येता आसा दिसता. बायलांनी पळोवन जायतीं जाणां म्हाका चिंता ताका पेस्त ना, हाका सैरी ना, हाका उजवाड ना म्हणून. देव बायलान पळयता की भितरान पळयता. ओडोली फादर जेरीन सांगलें देव तुका बायलान पळयना, तो भितरल्यान तुजें काळीज पळयता. कितल्या ताज्या मोगान भरलां, कितल्या ताज्या स्तुतेंत भरलां, अराधनांत भरलां गी म्हणून. देखून आमकां बायलें कांयच
आतां देवाचे उतर म्हणटा काळोखाच्या कामांक पाड करया म्हणटा वय मू. आतां काळोख म्हणल्यार कितें? वडोली फादर जेरीन तें उल्लेख केलो. आमकां जायत्या की देणी आसात वय मू, भायर हाडूंक जायना, तो एक काळोख. जायतें बरेंपण आमच्या भितर आसा तें हेरांक आमकां दिवंक जायना, तो एक काळोख. आतां पळया, थोडी ग्रेस्त आमच्या लागीं आसा ती वांटून दिवंक जायना, तें बरें मानना, तो एक काळोख. अशें जायत्या रितीन आमचें तें काळोख आसा. हे काळोख कितें करीचे आमी? आतां ह्या वर्सा पुरो हें तुका बेन दिसता, तुका लज दिसता, म्हाका उबें रावंक जायना, सांगूंक जायना, दिवंक जायना, करूंक जायना, ह्या वर्सा कितें करया आमी? तें सण सोडया म्हणटा देवाचें उतर. तें काळोखाच्या कामाक कितें करया? पाड करया म्हणटा. आतां थोड्यांकी कांय म्हणूंक जायना, कित्याक म्हणटा तांकां काळोख म्हळ्यार भारी पसंत थोड्यांकी. आतां पळया, कर्नाटका गव्हर्मेंट आतां ग्रह ज्योती आसा वय मू, जायत्या जाणांचे लायट बील गव्हर्मेंट बांदता जाल्यार लायट बंद कर बसतात भियान, बिल चड येता म्हणून. फाटल्या दिसा एका भयणीगेर गेला, लायट बंद आसा, काळोखाक बसला. एकलो तरणाटो भुरगो दनपारा गेलो खंय, दनपारा 12 वरार इलेक्ट्रीक शॉपाक गेलो आनी म्हणटा खंय म्हाका एक काळो बल्ब हालार दी. खंयचो बल्ब? ब्लॅक बल्ब. ताणें म्हणलें खंय व्हाईट आसा, रेड आसा, ब्लू आसा, ग्रीन आसा, ब्लॅक बल्ब येदोळ पर्यंत ना, हाका दिसाक न्हिदोवंक जायचे 12 वरार. खंयचो बल्ब घाल घेवन? ब्लॅक बल्ब घाल घेवन. थोड्यांकी काळोख म्हळ्यार एक फुडें बायलेन घोवाक सांगलें म्हाका एक हॉरर फिल्म पळोवंक आपोवन व्हर म्हणून. खंयचें फिल्म? हॉरर फिल्म. गोवान म्हणलें की काजाराची शिडी पळय, ताजेची की हॉरर कांय ना. कितें पळय, काजाराची शिडी पळय आमची, ताज्या प्रास हॉरर कितें आसा की म्हणलें खंय ताणें. थोड्या तरणाट्यांकी हांव काजारी दादल्या बायला वयच्यान दाखले दिताना एक मन जाता, पूण तांचें लग्न जाल्यार तांकां कळटा हो ब्रदर सारकें सांगतलो म्हणून. मागीर कळटा तांकां, आतां कळना. लेखावरती न्हीद एक काळोख, लेखावरती आळसाय एक काळोख. हिंदी समजा उजवाडाचें झुजाका वाचन नसचें म्हणून होडोली फादर जेरीन सांगलें कितें की म्हणल्यार प्रेझन्स ऑफ गॉड, ह्या गॉड प्रेझन्सान तुवें नेवें रावचें. उजवाडाचें झुजा गांवाचें नसचें म्हणल्यार स्टार पेटोवन दवरूचें न्ही. पाद्र्याबान पयलीं सांगलें आज आसा, फाल्यां आसा स्टार. थोड्यांचे आजच गेला. ते चायनाचे लायट कितले दीस उरतात? चड दीस उरनात, 6 म्हयने उरल्यार बाग म्हणयत. ते हांगा सुरू करतना दिसलें आनी एकल्यान बंद ऑफ जावन येता ती. काळोख मगळ म्हणून ह्यो काळोख पयस वचों दी. दिवोड दिवोड जाणात मग तुमी? दिवोड आनी दादलो वाटेर रोडार कितलोय वांकडो तिंगडो वचों दी. खंय घर आयिल्ल्या लक्षान दोगी निट्ट जातात खंय. दिवोड पळयलाय कसोय वचून ताच्या घरा येताना कसो येता तो. हे आमच्या दादलेय तशेंच. आतां एक हप्तो बारी वांगडे तिंगडे असतात, मागीर परतून घरा आयिल्ले म्हणल्यार कुठले बायलेचे मुस्कार पळयल्यार पुरो सारके जातात. ह्यो पुरा काळोख वचोन दी म्हणटा देवाचे उतर. एक ह्यो काळोख वचोन दी मगळ बाबा भयण्यानो. तुका लज दिसता, तुका भिरांत दिसता, ती देणी कितल्या बरी. आज देण्या विशयात आमी आयकले वय मू, कितली देणी अत्मीक देण्यांनी तुका न्ही म्हाका भरला. ही पूर आमी धांपून दवरल्यात लजे वरवीं, बिये वरवीं, ह्या आमकां जायनासलेल्या वरवीं. वो पुरा ना समजण्याचो काळोख वचोन दी म्हणटा देवाचे उतर. एकलो कंजूस मारवाडी म्हळ्यार भारी कंजूस मारवाडी. ताका काळोखान बसचें म्हळ्यार भारी शॉक. ताजो एकलो फ्रेंड आयलो, रातीक आयलो. रातीक येवन दोगी उलोवंक बसतना आणी म्हणलें खंय कंजूस न्ही गे, अळे तोंडान उलोवचें, कानांनी आयकोवचें, लायट कित्याक, उजवाड कित्याक. लायट बंद केलो ताणें आनी उलोवंक बसलें. अर्दे वर जालें उलोवणें जावन लायट घालूंक वेताना ताजो आयिल्लो फ्रेंड आसा पळय ताणें म्हणलें खंय तितके राव सायबा हांव पॅन्ट घालून घेता म्हणून. तो ताज्याची की चड कंजूस मारवाडी. आतां काळखाक पॅन्ट घालून बसल्यार मेळ्ळें जाता म्हण ताणें पॅन्ट कितें करून दवरला, काण बसला तो. हे बोरा कितें जावन दी ह्या वर्सा. कंजूस मारवाडी जायनाका ते सम्या ते उदार मनाची जाया म्हणटा देवाचे उतर. आज आमचे लागीं जायतें बरेंपण आसा तें हेरांक दिवंक जायना. कंजूस आमी कंजूस आसा दिवचें तितलें, पूण आमकां दिवंक जायना. तो काळोख. म्हजेच की बरें बरें उतार दितेले हांगा आसात पूण तांकां दिवंक जायना. तो एक काळोख. हांगा भाव भयणी कांतारां गायतात तांचे की बरो ताळो आसले आसात पूण धैर्य ना. तो एक
काळोख जसे जायतो काळोख आणि तुका नेमका वेडो घाला मोगळ बाबा बहिण्यानो. देखून आम्ही दिसा उजवडाची आम्ही भियेतली आम्ही भिवकुरी आम्ही लिपून बसलेली नाही म्हणता देवाचे उतारे 1 Thessalonians chapter 5:5 ऐका. आम्ही भियेतली नाही लिपून बसलेली नाही आम्ही अंडवातेली नाही म्हणता देवाचे उतर ऐका. तुम्ही सुमेस्त उसवाडाची भुरगीं दिसाची भुरगीं आमी रातीची न्हय काळोखाची न्हय. 4 तान वाच बाय 4 तान ऐका 4 तान वाचा. पूण तुमी बाबा भयणीनो काळोखान नात तुम्ही काळोखांत नात देखून देखून तो दीस एक सोरा बरी येवन तुमकां समटावन घालिसो ना. तुम्ही समेस्त उजवाडाची तुम्ही भुरगीं समेस्त उजवाडाची भुरगीं दिसाची भुरगीं दिसाची भुरगीं आमी रातीची न्हय आम्ही रातीची नाही. काळोखाची न्हय. आता दिसाची म्हळ्यार अर्थ कितें अर्थ आम्ही देवाक अर्घां दितेली महिमा दितेली स्तुती करतेली ताका ऐकातेली परगट करतेली ही मोगाळ भावा भयण्यानो आम्ही भियेतेली आम्ही अंडवातेली या आम्ही फाटी सरतेली नाही आम्ही काळोखाची नाही. काळोख खंय आसा संवसारार काळोख पडला खंय आसा काळोख संवसारांत आसा काळोख. आता रातीची कितें करतात फिल्मां थोड्यांक तुम्ही पळयला न्ही की एक फिल्म पळयना जाल्यार एक सिरियल पळयना जाल्यार तांकां जाता की हे बा थोड्याच्या घरांनी जेवणाचो वेळ म्हणे चुकता तो सिरियलाचो वेळ चुकना. ते सिरियल सुरू जावच्या पयलें पुरा काम खर घेवन 7 वरांच्या आमोऱ्याक बसतात पळय तशें बसतात रेडी जावन ते मिस जावंक नजो. आणि ह्या फिल्मां ती सिरियलां ती देवाक अर्घां दिवंक दाखयतात की देवाक महिमा दिया म्हणटात की देवाचे तर ऐका म्हणटात की म्हणानात. तुम्ही हांवें पळयलां पयल्याची हिंदी फिल्मांत वीक पियेता हिरोईन पॉयझन पियेता पॉयझन पिवन सगळें तें पोद जाता बरें तें पडोन मराना. पळयलें तुमी कितल्या व्हडलें 15 मिनटाचें पोद जावन ते सगळें पोद जाता लास्टाक धडाम करून ग्लास पडटा ते ताका लिगोन मरता. हें पुरा दाखयतात तें फोटी तें पुरा सदगी फोटी तें पुरा फोटी वीक अशें वीक आसात पियेल्या फुडें मनीस मरता. देखून हांव कितें सांगूंक आशेतां की म्हळ्यार हें सगळें वरस सिरियल पळोवन गेलां जावंक पुरो मॅच पळोवन गेलां जावंक पुरो फिल्म पळोवन गेलां जावंक पुरो आतां नाका म्हणटा मुखल्या वर्सा आनी नाका हें आनी मुखल्या वर्सा हें सोडा म्हणटा. आमी काळोखाची न्हय तें करनासलें जावंक पुरो आमी आनी मुखार तें करचें न्हय म्हणटा देवाचें उतर. आमी उजवाडाक साक्ष दिजे येता बरें करीची महिमा दिजे स्तुती करीची आराधन करीची. आणि कुडीच्या निधी विशयान देवाचे उतार उलयना उडोली पाद्राबान सांगलें न्ही की थोडे निदेच्या एकवटांत थोडे आत्म्याच्या एकवटांत आनी थोड्यांक की काले म्हणल्यार स्पिरिच्युअल काले म्हणटात गर्व म्हणटात आत्मीक गर्व. पाद्राबान बरें सांगलें कोणी भाव या भयण रे तरी की ना तुका आतां सैतान लागला तूं काळोखाची जालाय हें कितें आसा पळय हें बंद करा आमी नाही तसलीं. देखून देवान आज तुज्या आनी म्हज्या मुखार बरें दवरलां मोगाळ भावा भयण्यानो. तें बरें स्विकार करा बऱ्याचें जाया. आमी दिसा उजवाडाच्या न्हिदोन पडटलीं न्हय. एक फावटी बापाय घरा आसलो पुदीस कालांत हांव आयलो रडोन आयलो खंय घरा रडोन आयलो. बापायन विचारलें कित्याक रडताय म्हाका टिचरीन मारलें. वैगी तुवें काय म्हणी चूक केला आसतली ना कांय करूं ना रेडी ओगे न्हिदुल्लो क्लासींत क्लासीक गेल्लो कित्याक हें कळीत आसा तुका आनी म्हाका. हांगा आयिल्ले आमी न्हीद काडूंक न्हय हांगा आयिल्ले आमी खबरो उलोवंक न्हय हांगा आयिल्ले आमी हेरांक पोटां दाखोवंक न्हय हांगा आयिल्ले आमी उतार आयकोंक. हें कळीत आसूं दी आमकां येवच्या वर्सा हें आमच्या काळजांत रोंबोवन दिया ह्या वर्सा. आमी आयिल्ल्या उतार आयकोंक आमी आयिल्ल्या स्वाम्यांक महिमा दिवंक आमी आयिल्ल्या ताका उंच उबारूंक आमी आयिल्ल्या जेजूचो स्वामी म्हणून आमी साक्ष दिवंक आयिल्ल्या हें आमकां कळीत आसूं दी. हें म्हणटा देवाचें उतार. त्या काळोखांत तुका नेमका भायर काडलां की काडूं ना. आज आमी आयकलां पाद्र्याबान सांगलें पयलीं आमी परबू गेलीं आतां आमी प्रभू गेलीं म्हणून. आतां आमी परबू गेलीं न्हय आमी क्रिस्ताचीं उजवाडाचीं ताणें भायर काडलां ताणें बक्षिलां. अंधकारांतल्यान उजवाडाक हाडला म्हणटा 2 Corinthians chapter 4:6 ऐका. कोरिंथांक बरयलें 2 पत्र 4:6 आमी आयकोवया कितें म्हणटा. कित्याक अंधकारांत थावन उजवाड जावं म्हणल्यार देवान देवान जेजू क्रिस्तच्या मुखा म्हळ्यार
परसळता ते देवाचे महिमेची वळख आमकां मेळच्याक आपलो उसवाड आमच्या काळसांनी फांकासो केला. अंधकार म्हळ्यार हो संसार. अंधकार म्हळ्यार कितें? हो संसार एक काळोख. ह्या संसारातले ताणें तुका आनी म्हाका कितें केलां? भायर काडला, विंगड केला. देखून हिंदीत म्हणटा अंधकार बोलेगा तो क्या है, प्रत्यक्ष दिखने वाला संसार को सच मानने वाला इंसान अंधकार में चलता है. दोळ्यांक दिसता पळय कितें, दोळ्यांक हांगा दिसता पयशे, भांगार, खाण जेवण, जागे, हें तुवें आनी सत म्हणून मानून घेतल्या रे. आमी काळोखांत आसाव, आमी देवाक महिमा दिवंक जायना. आमी देवाक महिमा दिवंक जायना. इकडे बायलेन संसार कितें करीता? बायलेन बरें करून रांदप केलें कश्टांनी, सकाळीं 10 सांज पर्यंत कश्ट काडन त्या गॅसा लागीं गरमेक बरें करून रांदून गोव येतना तयार करून गोवाक वाडलें. गो म्हणटा खंय कितें केलां सेबिणी, हाका गाणी ना, परमोळी येना, कितें केलां हें म्हणून. ताका बेजार जायना गी? बेजार जाता. ताणें म्हणलें खंय जायत हांव पुलिसांक फोन करता आनी सांगता म्हज्या घोवाक कोरोना जाला, ताका परमोळ येना म्हणून. तितलें सांगलें तसंय खंय ना, बारी बरो जाला म्हाज्या वाण. आतां परमोळ येवंक सुरू जाला. आतां परमोळ येवंक सुरू जाला. एक वेळ आमकां संसाराचो परमळ येयल्यार हो परमळ येयना. संसाराचो परमळ येतना दैवीक परमळ आमकां येना. हाजेतून आमी पयस रावता. देखून त्या अंधकारांतल्यान तुका आनी म्हाका कितें केलां? जेजून भायर काडलां. अंधकारांतल्यान उजवाड जावं म्हणल्यार देवान जेजू क्रिस्ताच्या मुखा मळार, जेजू क्रिस्ताच्या मुखा मळार परजळता ते देवाचे महिमेची वळख, त्या देवाच्या महिमेची वळख आमकां मेळच्याक आपलो उजवाड आमच्या काळसांनी फांकासो केला. आमचो उजवाड खंय फांकासो केला? थोड्यांचो वणटीर आसा वय मू, आमचो खंय आसा? कोणागे सत गळीत जावना, तांचो आणखी वणटीचेरच आसा. पण आमचो काळजांत फांकासो केला. आनी काळजांत आतां उजवाड म्हळ्यार कालें कॅन्डल पेटोवन दवरूचें की भितर. सकाळीं जावन आमी आयकून आसा वय मू, ब्रदर विजयानी सांगलें, उपरांत फादर जेरीनी सांगलें, तुमचीं काळजां देवाच्या उतरान उदंड मापान. देवाचें उतर तुज्या म्हज्या काळजांत आसा जाल्यार काळजांत कितें आसा? उजवाड. ना जाल्यार आमी उजवाड सोदूनच वचचें पडटा. एकल्याक राती सिगरेट ओडूंक मन जालें खंय. सिगरेट ओडूंक मन जालें म्हणून मॅच बॉक्स सोदलो. सुमार वेळ मॅच बॉक्स सोदलो, उज्या पेट सोदली, खंय सरी मेळोना. निमाणें नाका तें फाल्यां ओडया म्हण सांगून निमाणें वचून कॅन्डल आसलें पालो न्हिदलो खंय. कॅन्डल कितें करून दवरला? कितें सोदतें आसा? मॅच बॉक्स सोदतें आसा. सगळीं रात सोदल्यार मेळोन ताका फाल्यां ओडया म्हणलो आनी कॅन्डल पालो न्हिदलो वचून. आमकां तशें जाता. उजवाड मुखारच आसा, उजवाड भितरच आसा, पूण आमी हेरांचो उजवाड आमी पळोवंक वेता. उजवाड आमच्या भितरच आसा, आमचे थंय आसा, आमचे सांगात आसा. देखून प्रेझन्स ऑफ गॉड, देवाचें हजरपण, ह्या देवाचो अभिषेक म्हळ्यार हांगा मात्र गी. थोड्या सभांनी हांवें आयकलां, थोडे पास्टर म्हणटात स्तुती करा, आराधन करा, नाव प्रेझन्स ऑफ गॉड, देवाचें हजरपण आसा, आसात म्हणटात. सभेंत मात्र गी देवाचें हजरपण तुवें चपाती करतानाय आसता, तुवें झाडतानाय आसता, स्कूटीर वेतानाय आसा, बायकार वेतानाय आसा, तुवें न्हिदल्या वेळार ताजें हजरपण नासतना तुका म्हाका जिवंक जाताय ना. देखून ह्या हॉलांत आज ब्रेस्तार रे, फाल्यां शनिवार या आयतार न्हय, हर एका घडये एवरी टायम एवरीवेर प्रेझन्स ऑफ गॉड. वो उजवाड तुज्या आनी म्हज्या काळजांत घाला. ह्या उजवाडान तूं आनी हांव आसां. खंय गेल्यार खंयच्या जाग्यार काळोख म्हणचो फाटल्या दीस गेल्या त्या हप्त्यांत म्हाका इल्लें कडपाडी वचोंक आसलें. गेलो स्कूटी घेवन गेलो. इल्लो बारीक रोड भितरलो. म्हाका अशें उजव्याक गोवंक आसलें, तें अशें आड आसा. एकलो ताका दाव्याक गोवंक आसलें. हांवें आयलो, तो येलो, दबाक घेवन ताणें बायकान घेवन म्हाका मारलें. तोय मागीर उलयतना तोय क्रिस्तांवांचो, हांवें क्रिस्तांवांचो. ताणें पयलीं म्हाका विचारलें, मार म्हणून लागलो बाबा. हांवें कांय मार जावना. तुका मार लागलो की? ताणें ताकाय मार लागलो ना. हांवें म्हज्या जेजूकार गामण हात उबारली वयर. तो म्हणटा गाडी लागला से देवा घरगां दिताय गी खंय. हांवें सांगलें गाडी लागला पूण म्हजो जीव वाचला न्ही गी, तुजोय जीव वाचला न्ही गी, देखून रोडारच देवा घरगां दिता म्हणलें हांवें. काळोख आसा वय, कश्ट आसा वय, पिडा आसा वय, गाडी लागतली वय, पण जेजू राखता गी राखाना.
राखता मोगळ भावा भयण्यानो. मागीर आनी एका भावान आनी हांवें व्हरून उखलून घाली ब्रह्मोर. चलोंक जायना, पुरा गाडी पिटो जाली. पण म्हाका कांय जावना, म्हाका कांय जावना. कित्याक उजवाड भितर आसा, काळोख जैत व्हरिना. कांय करूंक जायना. जर भितर उजवाड आसा, आमी बऱ्यापणांत आसा, बऱ्यापणां करता, खंयचें वायट आमचेर जैत व्हरिना. पळया ह्या वर्सा कितलीं विघ्नान वरां आयलीं की नात आमचे सगळ्यांच्या वयर. पूण ताणें निवारलें की ना. एक पीड आयली, त्या पिडांत आमी मेल्या गी. एक दुबळीक आयली, त्या दुबळीकांत आमी आत्महत्या करून घेतली गी ना. पळया ते हिंदी कंतार आमी म्हणटा न्ही गी. यीशु है सच्चा गडरिया, हम उसके बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चराता है. यीशु है, हम उसके बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चराता है. संकट में मेरी रक्षा वो करता है, शैतान के हाथों से हमें छुड़ाता है. संकट में मेरी रक्षा वो करता है, शैतान के हाथों से हमें छुड़ाता. यीशु है सच्चा गडरिया, हम उसके बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चराता है. यीशु है सच्चा गडरिया, हम उसके बेड़े हैं, हरी चराइयों में. देव मनीस जावन ह्या संवसाराक कित्याक आयलो मोगाळ भावा भयण्यानो? कित्याक आयलो देव मनीस जावन? इसाया प्रॉफेटचो बुक ऑफ 9 पयली वळयका. देव ह्या संवसारान मनीस जावन कित्याक आयलो? इसाया चॅप्टर 9:1 कितें म्हणटा? काळोखान चलतेल्या लोकांक, काळोखांत चलतेल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. व्हड उजवाड दिश्टीक पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतेल्यांचेर आमी खंय आसल्या? आज आमी ह्या खातीर अर्गां दिवचे. मरणाच्या सावळ्यांत आसल्या थंय ताणें तुका आनी म्हाका भायर काडला. आनी कशें भायर काडला म्हणून ओडोल फादर जेरीन आमकां सांगलें. आमच्या पथकांचें बोगसाणें दिवन ताणें तुका आनी म्हाका कितें घेतलां? ते कंतारे म्हणलें न्ही, मोजे पासोत मोजे खातीर मोजो जेजू कुरसार मेलो. पळया परनासोल्यांत आमी वाचलां, आमी आयकलां. सुरेस्परा देवान सिनाय पर्वतांत मैजेक 10 उपादेश दिले, देवाच्या उतराचे फळयो दिले, धर्मशास्त्र दिले, नियमशास्त्र दिले. वय मू जाल्यार लोक देवाक वळखलो गी ना. त्या खातीर देवान मनीस जावन येवचें पडलें मोगाळ भावा भयण्यानो. त्या खातीर देव मनीस जावन येवचें पडलें. आज जैतो लोक आसा मोगाळ भावा भयण्यानो, त्या लोकांक आणखी देवाची वळख आसा गी. देव मनीस जावन आयला आपली वळख दिवंक आनी बाचाव करूंक म्हण तांकां कळीत आसा गी. कशी अर्गां दितेली मागीर? आज तुका आनी म्हाका हें कळीत आसा. देखून आमी अर्गां दिवेत वय मू. आमी भागी देवान तुजें आनी म्हजें कितें सडवण्याचें काम केलां तें कळीत आसा. कळीत आसल्यार मात्र आमी अर्गां दिवंक जाता. आमचे लागीं मोबायल आसात वय मू. त्या मोबायलांत फेसबूक आसा या वॉट्सॅप आसा वय मू. आतां कोण आमकां जाय जे तांकां आमी ऑनलायन दवरयेत. कोण नाका जाल्यार तांकां कितें करयेत आमी? ब्लॉक करयेत वय मू. ऑप्शन आसा वय मू. तशें थोड्यांनी देवाकच ब्लॉक करून दवरला. कोणें देवाक ब्लॉक केला पळय, देव तांकां कितें करता? तें ब्लॉकच, तें ओपन जायना. ताज्या स्तुती आराधन करना, ताका महिमा दिवन ताजे एक वडांत आसतना आमी ब्लॉक आमी केन्नाय जायना ब्लॉक. आमी ऑनलायनच. तूंय ऑनलायन, तुजो देवूय ऑनलायन. देखून आज मात्र नाही, हर एक घडी हर एक दीस तूं ऑनलायन आनी तुजो देवी. तुवें ब्लॉक करना जाल्यार तोय ब्लॉक करना. कोणें ब्लॉक केला तोय ब्लॉकच, तो मेळना. देखून आज मोगाळ भावा भयणीनो, देव मनीस जावन आयलो. मनशा रुपार येवन देवान देवाची वळख दिली. इतल्या बरें, इतल्या व्हडल्या सडवण्याचें काम आमी अर्गां दिवंक आसा गी ना? आमी अर्गां दिवचे की नाका? अर्गां दिवचे. संसारांत एक उतार आसा, पेट और पेट्रोल दोनों बढ़ रहा है, दोनों का इलाज एक ही है, साइकिल. पेट भी बढ़ रहा है, पेट्रोल भी बढ़ रहा है, दोनों का इलाज क्या है? साइकिल. हांगा देवाक आनी तुका, म्हाका आनी तुका कनेक्शन जावंक एकच वाट, सरस्पराक अर्गां दिवची, सरस्पराक महिमा दिवची, ताका आयकोवची आनी आमी खालते जावचें. तुमी जाणात न्ही की रिसायकलींग म्हणटात वय मू.
रिसायकलींग खंय जिम्मांत कितें आसा रिसायकलींग पयले मनीस खंय आसलो सायकलार वय मू पुरण जालें की सायकल आसतले सायकल चलोवन चलोवन सायकल चलोवन चलोवन पांय दुखतात म्हूण मागीर कितें आयलें बायकां आयली बायकां चलोवन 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 पेंगटां दुखतात म्हूण मागीर कितें आयलीं कारां आयलीं कारां चलोवन चलोवन मनशाची पोटां व्हड जावंक सुरू जालीं पोटां व्हड व्हड जावन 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 मागीर खंय गेलो मनीस जिम्माक गेलो जिम्मांत वचोन परतून ताणें गुड्डावचें कितें ताकाच रिसायकलींग म्हणचें एक सायकल आतां परत्यान तूं सायकलारच आं देखून हें तुका म्हाका समजता जाल्यार मोगाळ भावा भयण्यानो काळो गोतान उजवाडा खाटलो एकलो कित्याक समजना ताका मायमा दिवंक आमकां कित्याक समजना ताका अर्घां दिवंक आमकां कित्याक समजना आनी हें सत तुवें हांवें मानून घेतना आमी भिवची गरज बिलकुल ना आमी भिवची गरज ना किर्तनाचो बूक वसोर 20:7 पयली वळ कोणें कितेंय सांगल्यार कितेंय तुमकां सांगल्यार भिये नाकात म्हणटा देवाचें उतर Psalm 27:1 सर्वेस्पर म्हजो उजवाड सर्वेस्पर म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण आनी म्हजें थाराण कोणाक हांवें भियोंक जाय कोणाक हांवें भियोंक जाय पळया न्ही गी हांवें सांगलें न्ही गी तो व्यंग्य बाबा ताणें अशें भविश्यवाणी केला ज्योतिशी अशें भविश्यवाणी करतात कोण कोण कितें कितें सांगतात पूण हांवें कोणाक भियोंक जाय आमी संवसाराक भियोवची गरज संवसाराच्या मनशाक भियोवची गरज ना देव पळया न्ही दावीद रे कसो म्हणटा पळय जर हांव देवाक महिमा दिता ताज्या वाटेर हांव चलतां ताज्या सांगात हांव आसां तर हांवें कोणाक भियोंक जाय कित्याक भियोंक जाय एक फावटी बायलेन गोवान बायलेक सांगलें खंय न्ही हें तुज्या बापायक ती गायाचेर मीठ घालची संवय आसा पळय आणकी वचोना न्ही गी म्हणलें खंय कोणें सांगलें गोवान बायलेन म्हणलें खंय न्ही आतां कितें जालें सैबिणी कितें जालें सैब आतां परतान कितें जालें कितें म्हणलें म्हज्या बापायन म्हणटाना न्ही पयर म्हाका फोन करून विचारता म्हज्या दुवे लेगी काजार जावन तूं खुशी आसा मू कितें विचारता तुमी खुशी आसात गी कितें म्हळ्यार मोगाळ भाव संवसारांत खंयच्याय संबंदांत आमी देवा तितली खुशी रावोंक जाता गी ना खंय ना खंय इल्ली म्हणी भिरांत आसा इल्ले म्हणी भिये आसा इल्लो घोव बायलेक भियेता इल्ली बायल घोवाक भियेता इल्ले आवय बापाय भुरग्यांक भियेतात इल्ली भुरगीं आवय बापायक भियेतात खंय ना खंय इल्ली म्हणी भिरांत आसा गी ना संवसारी संबंदांत भिरांत आसा गी ना एक संबंदांत मात्र भिरांत ना दैवीक संबंदांत जर तूं आनी हांव ताज्या वाटेन चलता आमी भियोवची गरज सांग पावलून जायते कडेन सांगलां न्ही गी सांगलां गी सांगो ना जर सरेस्वर म्हजे सांगात आसा आमी कित्याक भियोंक जाय कित्याक हांवें थरथरोंक जाय आमी भियोवची गरज ना परत वाच वयर जावन सर्वेस्पर म्हजो उजवाड सर्वेस्वर म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण कोणाक हांवें भियोंक जाय कोणाक हांवें भियोंक जाय सर्वेस्पर म्हज्या जिवाचो आसरो सर्वेस्वर म्हज्या जिवाचो आसरो कोणा मुखार हांवें थरथरोंक जाय तुजो आनी म्हजो जीव कोण राखता डॉक्टर राखता गी डॉक्टर राखाना डॉक्टर जीव राखाना सर्वेस्पर तुजो आनी म्हजो जीव राखता देखून ह्या वर्सा आमी हांगा बसून आसा वय मू डॉक्टर राखाना मोगाळ भावा भयण्यानो आज आमी जायतीं जाणां चिंतून आसा डॉक्टर राखता फॅमिली डॉक्टर राखता मात्र्यो राखतात वखदां राखतात ना कोणी राखाना सर्वेस्पर म्हज्या जिवाचो आसरो हांवें तुमकां एक जोक सांगलो न्ही एक फावटी एकल्याचे पांय कितें जाताले ब्लू जाताले ब्लू म्हणल्यार निलशे जाताले डॉक्टर लागीं गेलो डॉक्टर म्हजे पांय पुरा ब्लू जातात कल्लर सोडतात म्हणून ताणें सांगलें डॉक्टरान चॅक केलें पुरा पळयलें पांय दोनीय पांय कातरीचे पडटात म्हटलें आनी ओके म्हणलें सायन केली ताणें दोनीय पांय कट केले आनी आर्टिफिशल पांय दिले आर्टिफिशल पांय घाल्या उपरांत एक हप्तो जालो परत्यान ते पांय कितें जातात ब्लू जातात कलर सोडतात परत्यान डॉक्टर लागीं गेलो परत्यान डॉक्टरान चॅकअप केलें मागीर डॉक्टरान सांगलें आतां तुजी पिडा कंप्लीट म्हाका मेळ्ळा तुजें पॅन्ट कलर सोडते आसा म्हणून तुजें ब्लू जिन्स आसा पळय कितें करता कलर हांगा 2 पांय डॉक्टराचेर भरोसो दवरनाकात हांवें सांगलें न्ही की एक डॉक्टर सर्जरी करतना 2 हार घेवन येयलो एक गळ्यांत हार घेवनूच आयला घेवन येतना पिडेस्तान विचारलें हार कित्याक घेवन आयले म्हणल्यार सर्जरी सक्सेस जाल्यार तो म्हाका ना जाल्यार तुका देखून हांवें म्हणचें सर्जरी ठीक हुआ तो सर्जन नहीं तो वही करेगा तेरा विसर्जन सर्जन आनी सर्जरी ठीक हुआ तो सर्जन नहीं तो करेगा तेरा जीवाचो कांय भरवसो ना गॅरंटी ना
एकलो डॉक्टराक गेलो की तूं खंयचो डॉक्टर गी म्हणलें की म्हाका भारी एक अजाप पळया जेजू एकलोच डॉक्टर गी पुरा पिडेक तुजी हाडां कात कुड्डो बेरो उलोवंक जायना पुरा की आतां एक कुडीच्या विश्व्याक एक डॉक्टर तें कितें आतां तुजो नाक घेवन गेलो नाकाचे प्रॉब्लेम आहात म्हण तुका श्वास काडूंक जायना तूं ह्या बुराकांत बंद जालो तो म्हणटा ह्यो बुराक म्हजो न्ही तुजो आनेकल्याचो हांव ह्या बुराकाचो मात्र थंय वरे डॉक्टर आतां दांत काडूंक तुमी वसा वयले दांत काडूंक वयलो दांत म्हणल्यार हां वयलो म्हजो सकयल ना ताका दुसरो डॉक्टर आसा थंय वच अशें जालां आज एकलो डॉक्टर एलर्जीचो डॉक्टर ताणें म्हणलें खंय न्ही तूं एलर्जीचोच डॉक्टर कित्याक जालें म्हणटाना ताणें म्हणलें खंय अळे एलर्जीचो डॉक्टर हांव कित्याक जालो म्हळ्यार हे पेशंट म्हाका राती उपाद्र दिनात राती फोना करिनात दुसरें कितें म्हळ्यार आमची एलर्जी जिंदगीभर बरी जायना ते वखदां घेवनूच येतात आनी हांव तांकां वखदां दिता कित्याक एलर्जी बरी जावं न्ही नक्षे ओड जावंक करपी ते रावून दिता म्हणून आनी एलर्जीची पिडा कोणाक आपले ती कुडले मोर आयनात की तेणी करपून मोरचे बारी आराम म्हणून तो दाक्तेर जाल्लो खंय कित्याक हांव सांगता गी म्हळ्यार खंयचोय डॉक्टर तुजे आनी म्हजो जीव राखोवंक सोडिना सगळें वर आसा तुका आनी म्हाका वखदान राखोना कोणें राखला सरेस्पुरान राखला तुजो आनी म्हजो जीव मोगाळ बाबा भयण्यानो आमी जायत्या फावटी महिमा डॉक्टरांचेर घाला जावंक पुरो त्या डॉक्टरा वरवीं ताज्या वरवीं त्या हाज्या वरवीं न्हय सरेस्पुरा वरवीं आज हे जायत्यांक तुका आनी म्हाका आमकां समजल्यार मात्र आमी खालती जावन येवन देवाक अर्गां दिता देवाक होगळाप दिता आनी देवाक महिमा दिता आमी म्हणटा न्ही तूं सम्या भरवस तूं सम्या भद्रास्रो रक्षक तूं धैर्य दिवचो जिणये झुजान जिवाचो आसरो आनी सर्वेस्पूर म्हज्या जिवाचो आसरो आसरो कोणा मुखार हांवें तरतरोंक कोणा जाय मुखार हांवें तरतरोंक जाय कोणाय मुखार तरतरची गरज ना मोगाळ बाबा भयण्यानो आमी देवा संगात आसतना उजवाडांत आसतना कांयच आमकां वायट जावचें ना वायट घडचें ना वचचो तुजो आनी म्हजो भरवसो हो तुजो आनी म्हजो भरवसो आमकां आमच्या संगात आसतलो देव आमकां पडोवंक दिता गी ना आसा पळया देवाचें जर म्हणटा न्ही की आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 1 आनी 2 राष्ट्रांचेर काळोख पडला म्हणटा पूण आमी भिवची गरज ना आयजाया 61 वाच उठ परजळीत जा उठ आनी परजळीत जा तुजो उसवाड आयला आमी केदाळा परजळीत जाता ओडोली फादर जेरी सांगला परजळीत आमी केदाळ जाता ब्युटी पार्लर गेल्ल्या वेळार गी आनी केदाळा ओडोल तुमी आयकोना कितें उतार नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा बिरान तुजी पिडेचेर लोटे कोनशा जेजूचेर दवर मनशा बिरान तुजी पिडेचेर लोटे कोनशा जेजूक लागीं सर जेजूक उलो मार पांयां तळा ताच्या ओडल आमी तें उतार आयकलां न्ही किर्तनाचें सरेस्पराचेर तुजी नदर घाल तुजे मुखामळ परजळटलें तुजी तकली पोंदा केदळारी तूं देखून तो उजवाड तुजो उजवाड आयला तुवें महिमा दिवचो वेळ आयला तुवें उबें रावचो वेळ आयला तुवें बरें जावचो वेळ आयला बरें जावचो मोगाळ बाबा भयण्यानो संवसारांतल्या मनशाक हें कळीत ना आनी आमकां बेश्टयतात अशें जातलें तशें जातलें तें घडतलें हें घडतलें ना देव तुका आमकां बेश्टयता गी धैर्य दिता उठ म्हणटा परजळीत जा म्हणटा तुजो उजवाड आयला बरेंपण आयलां तुका मुखार राखोन आसा आनी सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा आमी ह्या खातीर देवाक अर्गां दिवचे मोगाळ भाव भयणीनो आज ताजी वळख आमकां जाला ताज्या भिरांत आमी जियेता ताज्या मोगांत आमी आसा ह्या दैवीक कुटुंबांत आमी आसा ह्या भावार्थी लोकांच्या एक कोणांत आमी आसा वय मू ही महिमा ह्या खातीर तुवें आमी अर्गां दिवची पूण ओडोली फादर जेरीन सांगलें राष्ट्रांक हें ना संवसाराक हें फावो जावं ना मुखली वळ म्हणटा न्ही पळय पृथ्वेर अंधकार विस्तारला पळय पृथ्वेर अंधकार आनी राष्ट्रांचेर काळोख राष्ट्रांचेर कितें आसा काळोख पळय आनी बायल्यान उजवाड मोगाळ बाबडीन बायल्यान उजवाड बायल्यान पेंटींग ती देवाची वळख तांकां भितर आसा गी ते धैर्य आसा गी तांकां तो भरवसो आसा गी हें ना आज जायत्यांकी पळय घरांत उजवाड आसा बरें बरें वस्तूर न्हेसलात बरें ब्युटी पार्लराक वचून बरें मेकअप करतात वस्तूर बरें घाला परत पूर आसा भितरल्यान तें धैर्य आसा गी ती जाणवय आसा गी तो भरवसो आसा गी
ये ना आज तुवें आनी हें जोड घेतलां तें संवसारा लागीं ना, संवसारा लागीं तें ना. थोडीं जाणां इल्लीं काळी जाल्यार आपल्या ब्युटी पार्लराक वतात, इल्लें काले काय पेशल करता म्हणून. एकलें पयल्या फावटी पेशल करूंक गेलें खंय, ताणें बरें पेशल करून धाडलें. बरें फेशियल करून ताणें हारसो पळयतना पुरो काळें आसलें, धवें जावन गेलो, बरें हिरोईनी बरी जाला. आनी त्या चेडवाक विचारलें खंय, तूं भारी बरें फेशियल केलाय, कितलीं वर्सां सर्वीस तुजें म्हणून त्या चेडवाक विचारतना ताणें म्हणलें खंय, ब्युटी पार्लरांत म्हजो फस्ट दीस, पयलीं हांव आयदणां घासतेली म्हणून. कितें घासून हाडली? आज दुसरें आयदण मेळ्ळें. वो कितल्या दिसांक मगाळ बाबा भयण्यानो, वो परजळ कितल्या दिसांक. थोड्यांक धैर्य ना, बळ ना, इल्ली बाटली घालतात. ओ बाटली घाल्या उपरांत इल्लें धैर्य बळ येता म्हणून. तशें एकलो बाटली घालून फुल्ल जावन घरा गेलो खंय. घरा गेलो, दोर टकाटका केलें, नॉक केलें, बायलेन घर ओपन केलें. आनी बायले कत विचारलें खंय, तूं कोण गी म्हणून. ओ फुल्ल आमालार आसा. बायल म्हणटा, अरे म्हजी वळख म्हणून म्हाका विसराली गी म्हणटा ना. ओ म्हणटा खंय, सोरो पिवन बऱ्या बऱ्याक हांव विसरालां, तूं कोण. पिवन बऱ्या बऱ्याक हांव विसरून गेलां, तूं कोण. ओ काळोख संवसाराचो भितर आसतना आमी खंयचें बरेंपण करूंक जायना मुगाळ भाव भयण्यानो. आमकां बरेपणाची वळख मेळना. राष्ट्रां ह्या काळोखांत आसात, देश ह्या काळोखांत आसात. पूण आमी दैवीक उजवाडांत ताका महिमा दिवच्या उजवाडांत देवान तुका आनी म्हाका हाडलां. आज कित्याक हाडलां ती दुसरी वळ पुरा जाली की. पळय पृथ्वीर अंधकार विस्तारला, पृथ्वीर अंधकार विस्तारला आणि राष्ट्रांचेर काळोख तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता. आमी ते कंतार काडया. संसाराचो उजवाड जेजू जावन आसा, मोगाचो खरो उपकार जेजू जावन आसा. संसाराचो उजवाड जेजू जावन आसा, मोगाचो खरो उपकार जेजू जावन आसा. दया माया काकूळ ताची जावन आसा, दुबळ्या धाकट्यांक आदार ताचे थंय आसा. जेजूच म्हजो जीव हर एक सकाळी गायता ताका हांव. सगळ्या संवसारार गासता ताचे जेजूच नीज देव म्हूण. देखून मोगाळ बाबणीनो आज सगळ्या संवसाराक उजवाड न्हय लायटा वरवीं, सोम्या वरवीं. कित्याक बापाची वळख ताणें आमकां दिला आनी बापाची देणी आमच्या थंय कितें केल्यांत ती आसा केल्यांत. हो उजवाड ह्या महिमेंत हांव आनी तूं आसां. ह्या महिमेंत ताणें तुका आनी म्हाका हाडलां. ह्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिवंक फावो, ह्या खातीर देवाक आमी होगळाप दिवंक फावो. एका वेळार आमकां ही वळख आसली गी, एका वेळार आमी इतले धैर्यादीक आसलें गी ना. मिका अपराध सबकावस्वर 7-8 वेळ कितें म्हणटा पळया. मिका चॅप्टर 7 वर्स 8 कितें म्हणटा. म्हज्या वैरिणी म्हजे निर्भाग पळोवन संतोष भरीत जायनाका. हांव पडलीं जाल्यार हांव नव्यान उठतली. कोण म्हाका उठयतलो. हांव चडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळता. पळया संवसाराक आनी देवाक कितलें फरक. संवसार आमी पडल्या वेळार हांसता वय मू, पूण देव आमी उठल्या वेळार संतोष पावता. निजाय की ह्या संवसारांत आमी इल्ले बऱ्या रितीन वयर वयर येतना जायत्यांक खुशी जायना, पूण देव खुशी पावता की पावना. खुशी पावता. संवसार तुका आनी म्हाका लोटून घालता, पूण देव तुका आनी म्हाका उठयता, उंच मारता, ताका महिमा दिवंक तयार करता. जावंक पुरो ह्या वर्सांत आमी पडल्या, देवान चिंतल्या बरी आमी महिमा दिवना, ताका अर्गां दिवना, चिंतल्या बरी ताची सेवा करूं ना. पूण परत्यान तो तुका उठयतलो ती सेवा करूंक. परत्यान तो तुका तयार करतलो, परत्यान तुका तो बळ दितलो, परत्यान तो तुका जाणवाय दितलो. तुवें खुशी वेल्यार पुरो. आमी कितें करीचे, आमी खुशी वरीचे. पडलेल्यांक तो उठयता म्हणटा, बागवाल्यांक तो नीट करता म्हणटा, पिडेस्तांक तो गूण करता म्हणटा, धैर्य नासलेल्यांक तो धैर्य दिता म्हणटा. मोगाळ बाबा भयण्यानो पळया म्हजीच जिणें कितलें म्हाका तुमच्या पटीन दवरला मय मू. हांव पयलो पडलो मनीस वय मू, पूण आतां पडलां गे उठलां. आतां ताणें म्हाका उठयला. हांव पडल्या वेळार थोडे संतोष पावले जावंक पुरो, पूण आतां ताणें म्हाका उठयला, पडोवंक दिवना. तो आमी पडल्यार ह्या संवसारांत परत्यान तो उठयता ताच्या जाणवायेंत, ताज्या उजवळान तो उठयता. ताजें उतार दिवन तो आमकां कितें करता, ताजी वळख दिवन तो आमकां कितें करता, उठयता.
हां वास काळोखान हांव जियेतां जाल्यार काळोखांत हांव जी येता जाल्यार सर्वेस्पर म्हजो उजवाड सरेस्पर कोण हां हांव जी येता जाल्यार आसा आमी संवसारांत संवसार म्हळ्यार काळोखांत आमी आसा जाल्यार देव तुका आनी म्हाका उजवाड जावन वाट दाखयता की दाखयना दाखयता आमकां गरज आसलें सगळें दिता की दिना सगळें दिता आमी आज आयकलां संवसाराच्या आरंभा आदींच क्रिस्तांत ताणें तुका आनी म्हाका कितें केलां विंचून काडलां हाडलां जाल्यार तो आमकां पोशिनांगी आमकां गरज आसलें दिनांगी सगळें दिता हें सगळें वरस आमकां दिवनांगी म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय तुका आनी म्हाका राखलां पोसलां सांबाळलां सोडयलां सगळें ताणें दिलां वय कित्या खातीर केलां अशेंच आमी परतान जिवंक गी आमच्याच मर्जेन आमच्या इच्छेन आमी वचोंक गी न्हय रोमांकारांक बरयलें पत्र वस्वर 2:34 वळयका कित्याक सोडलां कित्याक बक्षिलां कित्याक मोग केला कित्याक तुका आनी म्हाका सोंसून व्हेलां रोमन चॅप्टर 2:4 ऐका वा देवाच्या अगणित दयाळायेची देवाच्या गणित दयाळाची बोगसण्याची बक्षण्यांची आणि सोसनिकायेची आणि सोसनिकायची तू बेपरवा करताय वे बेपरवा करताय वे देवाची दयाळाय तुवें पाताक रडून जिणी बदलूंचे खातीर तुका दिल्ले आपोवणे म्हूण तूं नेणाय हा वडोल त्या भयणीन अर्घ दितना सांगले न्ही की म्हजे की प्रायेंत 2 भाव म्हजे की ल्हान प्रायेचे वय मू देवा तुवें ताका वेले ते गेले म्हाका कित्याक सोडलाय म्हाका सोडलां काळो कोतान उजवाडाक येवंक जिणी बदलूंक आनी ताका महिमा दिवंक तुमी हांगा बसून आसली चिंता आमच्याची की प्रायंत कितलीशी ल्हान आसतली संवसाराक आदेश मागलो वय मू मागला की ना कित्याक तुका आनी म्हाका सोडलां मोगाळ बाबा भयण्यानो आनी की बरें आदारूंक आसा आमचे तावन बरें जावंक आसा आमचे तावन देवाक महिमा जावंक आसा मान जावंक आसा आमचे तावन हेरांक देवाची वळख जावन आसा देखून तो दया दाखयते आसा बिरमोत दाखयते आसा तुका आनी म्हाका सोडते आसा सोसणीकाय दाखयते आसा ताजो अर्थ हो न्ही गी आमी आनीकी चुकोवनच पडचे म्हणून न्हय आमी सांगता न्ही की देवाचे उतर म्हणटा आमची क्रिस्तान सगळीं पातकां धुवन काडल्यांत वय मू आतां पातकां धुवन काडल्यांत बक्षिल्यांत म्हणून आमी पातकां करत वचोंक जाता गी ना त्या कुरपेंत तुवें आनी जिवंक आसा त्या मोगान तुवें आनी जिवंक आसा थंय पावता वर ह्यो संवसार म्हळ्यार काळोख पूण दैवीक उजवाडाक वेता वर तुवें आनी जिवंक आसा आयका हाज्या पयलीं तुमी आयकलां उगडापणाचो बुका वचोर 21-23 वोळ रेवलेशन चॅप्टर 21:23 आयका थंय वेता वर आमकां जिवंक आसा शहरान सुर्याची जावं चंद्राची जावं गरज ना कित्याक देवाची महिमांच ताचो उजवाड आनी ती शेळीच ताचो दिवो आतां शहरांत म्हळ्यार सर्गीचें शहर वय मू जायत्या बडी फादर जेरीन सांगलेलें तुमी आयकलां आमी हांगा देवाक मंदीर जाता जाल्यार थंय आमकां तो मंदीर जातलो आतां थंयसर सुर्याची चंद्रिमांची गरज ना आतां हांगा सूर्य चंद्रिम आसा की ना आतां सूर्य आनी चंद्रिम आसची म्हळ्यार अर्थ कितें हो सूर्य आनी चंद्रिम आसता पर्यंत तुका आनी म्हाका भूक आसा की ना खावंक आसा की ना जेवंक आसा की ना आमी चुकोवन पडटा की ना आं सूर्य चंद्रिमाच्या सकल आसता पर्यंत आमी चुकोवन पडटले आमकां खाणा जेवणाची गरज आसा वस्त्राची गरज आसा ह्या बाबा विजयानी सगळें आमकां खाण दिलां ह्या संवसारांत खंत बेजाराय तुमकां आं ह्या सुर्या पंदा ह्या चंद्रा पंदा आसता पर्यंत ती खंत दूख बेजाराय आसतली पूण थंयसर सूर्योय ना चंद्री ना हें खंयचें आमकां बगूंक की कोण तुजो आनी म्हजो उजवाड पळय आनी सासणीक उजवाडांत आमी एक जातले हांव मोगाळ भावा भयण्यानो त्या दैवीक उजवाडांत आमी एक जाताना आमी चुकोवनी पडना खाणा जेवणाची गरज ना वस्त्राची गरज ना खंयचेच आमकां गरजी पडचें ना आतां खंयचें जिवीत बरें हें बरें की तें बरें पळय आनी गी थोडे दीस आमकां आसतलें थोडे दीस आमकां बगूंक आसतलें पूण आमी भिवची गरज ना ह्या उजवाडांत आमी एक जाताना त्या उजवाडांत आमकां तो एक करतलो ह्या महिमेंत आमी भागीदार जाताना त्या महिमेंत तो आमकां भागीदार जातलो करतलो देखून भिवची गरज ना किर्तनाचो बूक वस्वर 18 वोळ 20 आनी 8 ऐका साम 18:28 ऐका कितें म्हणटा सर्वेस्परा तुंच म्हजो दिवो सर्वेस्परा तुंच म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड फांकयता म्हज्या काळोखांत उजवाड फांकयता तुज्या आदारान फौजेचेर हांव पळो तिचे एक वळ परत्यान वास सर्वेस्परा
सर्वेस्परा सरेस्परा तुंच म्हजो दिवो तुंच म्हजो दिवो म्हजो देव म्हजो देव म्हज्या काळोखान म्हज्या काळोखांत उसवाड फांकयता निंगे आमी संवसारांत एक एक पड्यांगा एक एक पटी पळय थोडी मनशां शुक्रार शेनवार केदळ्यात राखून रावतात वय मू कित्याक थोडी भिरांत हे थोडी कावजेणी या थोडी पिडा या थोडी अशें आसता पूण केन्नाय पटी येवन देवाच्या उतरांक आयकताना आमी धैर्यादीक जाता वंगी जायना तुमी एक शिकवण ऐका जेजू विशयांत ऐका उपरांत ती हांगा आसली तुमी घेवन आयिल्ली भिरांत या काळोख या लज आसता गी ती संजेर ना जेजू ती कान उडयना ते शिकवण आयकल्या उपरांत तुमकां कितें भोगता ओ आतां म्हजो जेजू आसा आनी हांवें कांय भिवची गरज पळया काळोखांत आमी येता काळोख घेवन आमी येता पूण उजवाडांत येताना उजवाड तुका आमकां अशी वाट दाखयता आनी अशी आमची भिरांत काडटा आनी आमकां धैर्यादीकर सोडता कसो दावीद राय सांगता पळया काळोखांत आसतना कसो तूं म्हजो उजवाड जावन येताय आनी म्हाका धैर्य दिताय म्हाका वाट दाखयताय हांवें जिवची वाट दाखयताय गी म्हणून तो ह्या संवसारांत आसतना सावल रायाच्या भियांत आसलो वय मू केदळा म्हजो जीव काडटा गी एका दुस्मना बरी तो पाठीक लागलो वय मू त्या सर्व घडीत आनी कोणें ताका राखला पळया न्ही की ताजो जीव सावलाच्या हातीन सोडलो गी सलवंक ताका सोडलें गी ना तेजेर आयिल्ल्या जिवितांत आयिल्ल्या सर्व काळोखांत देव ताका उजवाड जावन रावलो मोगाळ भावा भयण्यानो आज जे देवाचें उतर आमी आयकताना एक उजवाड जावन देव तुजे आनी म्हजे सांगाता सदांकाल आसता देखून आमी भिवची गरज ना देवाच्या आसरांत आसतना आमी भिवची गरज ना खंयच्याय संवसाराचे न्यूज खबरो खंयच्या मनशाक आयकून आमी भिवची गरज ना आतां मुखल्या वर्सा खंयचें सरकार येवन आमकां पडोवन गेलां गी आमचें सरकार खंयचें सर्गीचें दैवीक सरकार आमचें बाप पूत आनी पळयतच मग थंय राजवडकी चलोवन आसात आमी भिवची गरज हांगा हात येवन दी फूल येवन दी सारणीचो कुंटो येवन दी आमकां कांय भिरांत ना ते कोणी येवन दी ते जेजून म्हणलें न्ही की जो हांव सवांजेला वसर 9:05 वळ हांव संवसारांत आसा पर्यंत संवसाराचो उजवाड म्हणटा जेजू जॉन चॅप्टर 9 वर्स 4 वाच 4 आनी 5 वाच दीस बुडासर दीस बुडासर म्हाका धाडलेलीं कामां आमी करूंक जाय पळया न्ही की जेजूच म्हणटा ताका धाडलेलीं कामां करूंक जाय खंय आमी कितें करूंक जाय आमी कितें करूंक आसा कोणाची कामां करूंक आसात आमकां धाडलेलीं कामां आमी करूंक आसात की नात ताका महिमा दिवंक आसा ताका साक्ष दिवंक आसा जेजून जिणभर केल्लें कितें संवसारांत बापाची खंय गेल्यार ताजे शिश म्हणटले सोम्या आयलें जेव म्हणटले तो जेव म्हणटाना जेजू कितें म्हणटलो म्हज्या बापाची खुशी करचेच म्हजें खाण आनी जेवण म्हणटलो पळया न्ही गी दीसभर ताणें बापाची कामां केलीं उजवाड आसतना बापाची कामां करी जे रात येवची जाली तवळ कोणाच्यानी काम करूंक जायना पळया न्ही रात येतना कोणाच्यानी काम करूंक जायना हांव संवसारांत आसा सर हांव संवसारांत आसा सर हांव संवसाराचो उजवाड आतां तुमी पळया ह्या संवसाराक तुमी आतां सारकें एक ध्यान दिल्यार एक कुशीलान भरपूर वायट जावन आसा वय मू वय की न्ही आनी कुशीलान सुवार्ता जोरान परगट जावन आसा की ना पळया ह्या सुवार्ते वरवीं हांगा वायट आडोवन दवरला या आणखी चड वायट घडचें आसा पळय तें घडनासतना देवान कितें केलां जेजून तो सांगला न्ही की आपल्या विंचून काडलेल्या वरवीं ते कश्ट कितें केल्यात इल्लेशे उणें केल्या त्या पाटी केल्यात एका कुशीन वायट जावन आसा आनी एका कुशीन सुवार्ता परगट जावन आसा जेजूनच म्हणलें हांव संवसारांत आसा पर्यंत उजवाड आसतलो म्हणजे ही सुवार्ता परगट जाता पर्यंत बरेपण लोकांक खंडीत आसा आसतलें मोगाळ बाबा भयण्यानो हें कोणें उणो रावोंक जायना उणें करूंक जायना संवसार आमकां म्हणटा कितें म्हणटा अल्पसंख्यातरू म्हणटा वय मू यावा संख्यातरू अल्पसंख्यातरू आमी मेजॉरिटी उणें म्हणून पूण देवाक आमकां सरी करतना मेजॉरिटी आमी उणें गे संवसारांत आमचे परस बलिश्ट कोणी नात आमचे परस शक्तिवंत कोणी नात मोगाळ बाबा भयण्यानो त्या प्रकार तुका आनी म्हाका जिवीत ताणें बसयलां ही सुवार्ता केदळ पर्यंत परगट जातली देवाची वळख लोकांक मेळा पर्यंत कांयच वायटाक आमी भिवची गरज आमी ताका अर्गां दिल्यार पुरो आमी ताका होगळाप दिल्यार पुरो आमी ताका महिमा दिल्यार पुरो आमी कोणा जावन आयिल्ल्या संवसाराची गे आमी कोणा जावन आयिल्ल्या जो हांव चवांजेला वसवरी 1 वळ 4 आनी 5 जायत्या फावटी आमी आयकलां जॉन चॅप्टर 1 वर्स 4 आनी 5 रसल्या हर एका वस्तून ताचे तावन जीव सोडलो रसल्या हर एका वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो हर एका वस्तिरेतरेंत फादर जेरी सांगतात वय मग कितें म्हणटात वस्तिरेतरी केल्ली आसात न्ही भाव भयणी तुमी जीव घेवन पूण जिवीत
ना म्हणटा वय मग आज आमच्याला जिवीत आसा गी ना कोणें दिलें जिवीत कोणें दिलें जीव कोणें दिल्लो आज तुमी संवसाराक पळया सगळो संवसाराचो लोक ह्यो जीव वाचोवच्या खातीर कितलें प्रयत्न करता की करिना न्ही गे खाण आसा जेवण आसा एक्सरसायज करता जिम्माक वयता मेडिकलाक वयता पुरा करता सगळें कितें करता तो खंयच्या खातीर जिवा खातीर पूण जिविता खातीर इतलो वेळ दितलो लोक पुरो आसा की संवसारांत ना मोगाळ भावा भयण्यानो जिवा खातीर वेळ दिवचो लोक जायतो आसा जाल्यार जिविता खातीर लोक दिवचो जायतो ना जीव कोणें दिला बापान जिवीत कोणें दिला जेजून मोगाळ भावा भयण्यानो आज जिवा फाटल्यान लोक आसा जीव कसो म्हण कर वाचून घेवची म्हणून जिवीत जोडी नासतना जीव वाचून घेवनी फायदो आसा की कांय फायदो ना एक फावटी गोवान ऑफिसांतल्यान फोन केले खंय बायलेक घरा कितें आसा की कितें रांदलां गी म्हणून ताणें म्हणलें की 2 ऑप्शन आसात ये म्हणलें तर जेवणाक येता 2 ऑप्शन आसतात जेवणाक येता म्हणलें खंय आयलो जेवणाक आयलो जेवंक बसतना काल शीत आनी दाळ एकच ऑप्शन आसा दाळ मात्र आसा आनी बायलेक म्हणलें खंय न्ही तुवें वडलो फोन करतना 2 ऑप्शन आसात म्हणलें हांगा पळयलें एकच ऑप्शन आसा दाळ मात्र आसा बायलेन म्हणलें खंय 2 ऑप्शन आतांय आसात एकच जेवचें नाल्यार सोडचें आं जिवा खातीर आपणें आमकां बरें बरें जायची खाण जावं दी जेवण जावं दी न्हेसवण जावं दी सगळें बरें बरें जायची पूण तीच तान भूक आमी जिविता खातीर दवरूंक जाय मोगाळ भावा भयण्यानो खंयची तान भूक आं जीव आमी वाचोवंक कितलें प्रयत्न करता पळया तीच तान भूक हें जिवीत आपणूक तुका आनी म्हाका जायची आमी सगळे व्हडले आमी आयकलां संवसाराच्या स्थापने आदींच क्रिस्तांतय तुका आनी म्हाका विंचून काडला क्रिस्तांतय तुका आनी म्हाका जीव दिला मात्र न्ही जिविती ताणें दिला आनी मुखली वळ तो उजवाड काळोखान प्रकाशता तो उजवाड काळोखान प्रकाशता ताका आटापूंक काळोखा निमती जालें ना जायना मोगाळ भावा भयण आमी सरस्परा सांगत आसतना देवा सांगत आसतना संवसारांतलो खंयचोय काळोख आमचेर जैत व्हरूंक हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगला न्ही गे काळोख उजवाडाक सोदून गेलो खंय न्ही उजवाड काळोखाक पूण काळोख ताका मेळो ना आमी उजवाडा सवय आसतना ताका महिमा दितना ताज्या कृपेंत आसतना कितेंच वायट जायना आनी एकलो मात्र तुका आनी म्हाका सर वायटांतल्यान पयस करता आनी राखता तो जेजू मात्र आनी कोणाय वरवीं जेजून म्हणलें न्ही गे जो हांव चवंजेला वचपा 8:12 वळ हांव संवसाराचो उजवाड आनी जो कोण म्हजे सवय रावता तो काळाकान चलचो ना म्हण जॉन चॅप्टर 8:12 ऐका जेसू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना आतां संवसारांत सूर्य आसा गी ना चंद्रीम आसा गी ना तो आमकां खंयचो उजवाड दिता कुडीचो उजवाड दिता वय मू आत्मीक उजवाड दिता गी देवाची वळख दिता गी देवाची वळख दिवचो आत्मीक उजवाड कोण जेजू मोगाळ भावा भयण्यानो ओडोली फादर जेरीन सांगला आनी कोणीय न्ही आनी कोणाय मुखांतर न्ही एकल्याक मात्र होगलाचो म्हणजे कोणाच्या बापाक क्रिस्ताच्या बापाक त्या बापाची वळख मोगाळ भावा भयण्यानो ही आत्मीक वळख आत्मीक जाणवाय जेजू मात्र सगळ्या संवसाराच्या लोकांक दिता सगळ्या संवसाराच्या लोकांक देखून हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना देखून जेजू सांगत आसतना आमी भिवची गरज ना काळोखाक भिवची गरज वायटाक भिवची गरज ह्या दुस्मनाक भिवची गरज बिलकुल ना संवसार तुका नेमका बेश्टयतलो मनीस तुका नेमका बेश्टयतलो लोक तुका नेमका बेश्टयतलो पूण आमी भिवची गरज ना मागीर पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो ताका जिविताचो उजवाड आसतलो मोगाळ भावा भयण्यानो देखून जेजू आयला तुका आनी म्हाका जिवीत दिवंक आतां जीव दिला बापान जिवीत जोडूंक आमी प्रयत्न करूंक आसा गी ना प्रयत्न करूंक आसा मोगाळ भावा भयण्यानो देखून तुका आनी म्हाका मुखलें वरसय दिलां ताणें हे दिसी दिला हे वरसय दिलां प्रयत्न मनशाक करूंक आसा की ना ह्या संवसारांत आसतना प्रयत्न करूंक आसा जेजू जाकेवाच्या घरा गेलो वय मू ताजें पवित्रपण पळोवन गेलो गी ताजें प्रयत्न पळोवन गेलो जाकेवाचें पवित्रपण पळोवन तो वचोना ताजें प्रयत्न पळोवन तो जाकेवाच्या घरा गेल्लो मोठो जाल्यार एक उर्बा आसा ताका पळोवनची रुखा चडोवन बसलो वय मू आज तुज्यानी म्हणजे प्रयत्न पळोवन तो तुका म्हाका आशिर्वाद करता मोगाळ भावा भयण्यानो तुज्यानी म्हणजे उर्बा पळोवन तो तुका म्हाका आशिर्वाद करता हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां आमी पवित्र जावन हांगा येना बगा हांगा येवन ताका आयकून ताका वळखून पवित्र जावन मागीर कितें करता पाटी वेता
आमचो आमी हाडलेलो काळो कामाक आमी कितें करता हांगा सोडना. आमी हाज्या पयलें सांगिल्लें ही सभा म्हळ्यार एक कचऱ्याच्या डब्या बरी. कचऱ्याचो आमी हाडूलो कचरो कितें करूंक हांगा पुरा काळोक कचरो पुरा हांगा घालचो आनी जेजूचो उजवाड घेवन आमी कितें करचें संवसाराक पाटी वेचे मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून आमी खंय वेता थंय उजवाडच आमी गेल्यार की परत्यान काळोक ना वायट ना. त्या खातीर तुका आनी म्हाका देवान विंगड केल्या संवसारांतल्या 1 Peter chapter 2 verse 9 ऐका. पेद्रूचें पयलें पत्र वस्वर 2:9 तुका आनी म्हाका कित्याक विंगड केला. पूण तुम्ही विंचून काढलेली विंचून परसा, काडलेली परजा रायाळी आसत रायाळ याजाक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र पवित्र राष्ट्र आणि देवान आपलेच दायज करून घेतलेलो लोक, आपणे दायज करून घेतलेलो लोक काळो कातावन काळो कातावन आपल्या विचित्र उजवाडाक आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची हां. उत्तम कृत्य तुम्ही गाजयसे म्हूण ताणें तुमकां वेंचल्यान. कित्याक आमकां विसला ताजी उत्तम कृत्य गाजयची म्हणून. किर्तनां तुमी वाचल्यार दाविद्रान कितें गाजयलां देवाची उत्तम कृत्यां ताणें गाजयलां. सरस्परा तूं बोळादीक इस्रायल परजेक त्यो दुस्मनाच्या हातांतलो सोडयले, दर्यांतलो तुवें दर्यो दोन कुडके करून भायर काडलोय. उत्तम कृत्यां ताणें किर्तनांत कितलीं गाजयलां तें पळया. देखून एपेसकारांक बरयलें पत्र वस्तर 5:8 निमाणें ऐका. आमी अंधकारांतून आमकां भायर काडलां, वायट हातान भायर काडलां, काळो हातान भायर काडलां आनी उजवाडाची आमकां केलां. एपेसियन चॅप्टर 5:8 ऐका. एक काळार एक काळार तुम्ही अंधकार जावन वय आसल्या, आमकां देवाची वळख नासतना ह्या संवसारांत आमी घुसपडून आसल्या. पूण आता सोम्यातय सोम्यांत तुम्ही उजवाड जावंक पावल्या. आमकां ताची वळख दिला. ताका महिमा दिवंक, ताका अर्गां दिवंक, ताका स्तुती करूंक, ताका वळखूंक आमकां तयार केलां की करूं ना केला मोगाळ बाबडीन. देखून आमची मुखली जिणी आमचें जिवीत सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर आमी बांदून हाडया. ह्याच उजवाडांत ह्या दैवीक उजवाडांत आमी एक जावन जियेवया आनी ह्या एकवटांत जियोंक देवाचो पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका सदांच आदार दिवन दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.